हेलो फ्रेंड्स, तुमका नमिताज किचन परत एकदा स्वागत आसा। तर आज हमें जो वीडियो केला तो आसा हमें क्रिसमस स्पेशल वीडियो तो हमें गोयान केला आसा। तर पळया गोयान आमी कशे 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 सेलिब्रेट क्रिसमस करता ती। हांगा सगळ्यांच्या घरान आमी अशी क्रिसमस ट्री सजयल्ली आसता। तर पळया वो एक क्रिसमस ट्री आसा जो आमी घरान केल्लो आसा। पळया तातूंत भितर सेंटा क्लॉज, बेल्स आनी कितें कितें डेकोरेटीव आयटम्स जे कितें आसा ते आमी सगळे लावन दवरिल्ले आसा। पळया तुमी, तशेंच सगळ्या क्रिश्चन्स आमच्या भाव भयणागेर हे सगळे कंपलसरी केल्ले आसता। तर हांगा आमी पळया मार्केटान आमी आयल्ले आसा, पणजे मार्केटान। तर हे सगळे स्टारां जी ती लायता, तशेंच फोग आसा, डेकोरेटीव आयटम्स आसा आनी कितें आसता ते सगळे तांणी बाजारपेटीन हे सगळे आमकां पळोवंक मेळटलो। पळया कशें जाला तें सगळें मार्केट आमचें कांय बरें डिफरंट कलर्सांनी भरिल्लें आसा हांगा आनी कितलें बरें दिसता हें सगळें। तर हें सगळें फोग एका सायडीन आमी कितें पळयता हांगा, तशींच हांगा स्टारां आसा, डेकोरेशन्स आयटम्स आसा। पळया तुमी, तशींच आमी हांगा गोंयान केल्ले हे जे वेगवेगळे आयटम्स आसा जे तांकां एक मॅसेज दिता। हे हांगा गोवा एट 60 ही एक मॅसेज दिल्ली आसा ह्या वर्सा। तर पळया तुमी कशें केल्लें आसा, खूब बरें लायटनींग केल्लें आसा। तुमी रातच्या ह्या लायटनिंगेचे सगळें बरें दिसता हांगा, सगळ्यांक उमेदीन जाता। तशीच आतां गोंयची ही चर्च जावन आसा ती पळया तुमी, कितले काय बरी लायटनींग केल्ली आसा, कितले लोक आयिल्ले आसा हांगा, खूब मजा येता पळोवपाक ही सगळी। तशेंच घरा घरांनी लोकांनी लायटनींग केल्ली आसा हांगा, पणजे लायटनींग केल्ली आसा सगळे कडेन। पळया तुमी कशें दिसता ते कसिनोज जे आसा आमचे, ते कितले काय बरे लायटनींनी भरिल्ले आसा। तसोच आमचो पणजेचो ब्रीज जो आसा, मांडवी ब्रीज, तोय पळया तुमी कितलो बरो दिसता रातचो, ताजेर लायटनींग केल्लो आसा। तर खूब बरें दिसता हे रातचे आनी खूब बरें हे यंदा केल्ले आसा। कोरोना आसलो जाल्यार सुद्दां खूब शॉर्ट एंड स्वीट हातूंत भितर खूब बरें केल्लें आसा। लोकांची गर्दी खूब आसा, सगळ्यांनी खूब इन्जॉय केलो। तुमी पळया आनी तुमी इन्जॉय करा। आमचो पणजेचो पूल जो आसा, मांडवी पूल, अतल सेतू, आमचे कसिनो जे आसा उदकान, ते बरे दिसताले। आमी हे सगळ्यांनी खूब इन्जॉय केले ही सगळी। तशें आजूबाजू पणजेचे जे स्ट्रीट लायटिंग्स केल्ले आसा ते तुमी पळोवंक शकता। तेंकां कांय उमेद ना अशी ना, केली लोकांनी सेलिब्रेट, पूण खूब मजाय केली तातूंत भितर, थोडक्यात मजा केली, पूण खूब हें जालें तातूंत भितर, तितली गर्दी नाशिल्ली, पूण मजा केली लोकांनी आपल्या घरच्या घरा बसून। तशें हें आमकां घरान आयल्ले सगळे तांचे हें आसा, कुसवार म्हणटा ते सगळे दिल्ले आसा तांच्यांनी, हो ल्हानसो गोठो केल्लो आसा घरच्या घरान। तर पळया हें सगळें तुमी म्हाका जाल्यार खूब आवडलें। म्हाका अशें आसा हो व्हिडियो तुमकां आवडटलो, आनी म्हाका तुमकां जरी हो आवडलो जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक तुमी लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका। हॅप्पी न्यू इयर।